जावपाचो निवाडो जसो न्यायालयान दिला तेन्ना पॉलिटिशियन आनी न्यायालय वेवस्था मॅनेज जाताली अशें म्हणपाचें तुमकां? ना पळय आमी न्यायालयाचेर केन्नाच प्रश्न करचे ना. दॅट इज द लास्ट होप रिमेनिंग फॉर अस. आज भारतीय जनता पार्टीन जे सगळे जे खांबे आसतात ते सगळे पोकळ करपाचो प्रयत्न करपाचो केला ताणें, पूण आमी न्यायालयाचेर कांयच वायट उलोवंक शकना. आनी न्यायालयान इतलेंच म्हणा की दे हॅव फॉलोड द लेटर ऑफ द लॉ. आनी काल जशें म्हळें हांवें म्हळें की ओन्ली थिंग द हायकोर्ट कूड हॅव डन इज हे जजमेंट जे आसा जे थोडे दीस पयलीं जर आयिल्ले जाल्यार ताका अपील करपाक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आशिल्ली. जेन्ना पोलिंग स्टार्ट जावपाची थोड्याच वरां पयलीं, दिसा पयलीं सुद्दां न्ही, थोड्या वरां पयलीं जेन्ना अशें जजमेंट येता, देर इज नो स्कोप टू इवन गो टू अवर हायर कोर्ट. आनी आमकां खात्री आशिल्ली की सुप्रीम कोर्ट वूड हॅव लुक्ड एट दीस इन अ व्हेरी डिफरंट वे. सो हें एक आमकां एक हें आशिल्लें. आनी दुसरें जें हांवें काल म्हणिल्लें की कायदो जो आसता, द लॉ, ताचो लेटर ऑफ द लॉ आनी स्पिरीट ऑफ द लॉ अशें आसता. दोन हें आसता ताका. जें एक्चुअली बरयल्लें आसता पळय ताका लेटर ऑफ द लॉ म्हणटा. आनी तें कित्या खातीर बरयल्लें, ताचो उद्देश कितें, दॅट इज द स्पिरीट ऑफ द लॉ. आतां जेन्ना कायद्यान बरयलां की आमदाराक कमीत कमी 1 वर्स मेळोंक जाय, नाजाल्यार इलेक्शन जावंक नाका, जाल्यार ताचो उद्देश कितें आशिल्लो की फक्त एका वर्साच्या कार्यकाळा खातीर जो इलेक्शनाचो खर्च जाता, जो सगळो एफर्ट घालचो पडटा, जो कोड ऑफ कंडक्ट लावचो पडटा, सगळे डेव्हलपमेंट थांबोवचें पडटा, तें जावंक जायना म्हणून हो कायदो केल्लो. पूण ह्या केसीन इफ यू सी दिस वॉज नॉट एप्लिकेबल एट ऑल. सगळो खर्च, सगळो एफर्ट जाल्लो, थोड्याच वरांनी वोटींग जावपाचें सुरू जावपाचें आशिल्लें, थोडे पोस्टल बॅलट कास्ट सुद्दां जाल्ले. So in this case, we had expected that the Honorable High Court would have taken it in a different manner. But जशें सांगलें, we respect the order of the High Court. ताजेर आमची कांयच टिका ना. But it is sad that today ताचो इफेक्ट असो जाल्लो आसा की फोंडेकारांक आतां 16 म्हयने आमदार आसचो ना. कितें बाब तुज्या बद्दल एक ते मदीं प्रचार सुरू आसतना चेकाचें इश्यू येयलो पळय, तो बीजेपीनूच केलो म्हणपाचें. ना, तशें म्हणपाचें ना म्हाका, कारण ती केस जी आशिल्ली ती 2023ची केस. पूण एक गोश्ट सांगपा म्हटल्यार जसो जसो आमचो प्रतिसाद वाडत गेलो, जशें जशें कॅम्पेनीक आमचो प्रतिसाद मेळत गेलो, तशें तशें दोगांयकूय मातशें भंय पडलेलो आनी एक निकाल वेगळो लागतलो म्हणून तांकां कळून येयल्लो. म्हणून बी अशें जालां आसतलें अशें आमचो विचार. पूण आमकां इन्फॉर्मेशन कन्फर्म्ड आशिल्लें की तांचेर जे नॉन वेलेबल वॉरंट आशिल्लो तो पुलिसा कडेन पाविल्लो आनी थोड्याच वरांनी ताका ते अरेस्ट करपाचें आशिल्लें. दीस वॉज कन्फर्म. आनी जेन्ना आमी लोकां समोर आयले आनी थँक्स टू मिडिया, तुमी सगळे लायव्ह गेले आनी आमी दाखयलें की आमी लोकां समोर उबे आसा, आनी तेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा हाका अरेस्ट केल्यार ते पॉलिटिकली तांकां वायट वतलें म्हणून ताणें तें करूंक ना. पूण डेफिनेटली इवन दो केस ताचो प्रक्रिया वेगळी आशिल्ली, भारतीय जनता पार्टीन हाचो गैरवापर करपाचो प्रयत्न केल्लो. सुदीन ढवळीकरान आयज असो स्टेटमेंट दिलो की तो कोर्टात गेल्लो न्हू रिटर्न नायक. तेच्या पयलीं तो तेंचें म्हणणें आसा की पार्टी म्हणजे बीजेपी वचूंक शकना, कारण तुमी जर निकाल लागपाक 6 दीस आसले म्हणजे 2 तारखेर मागीर जजमेंट तेंच्यांनी राखून दवरलो आनी 8 तारखेर जजमेंट दिलो. तेच्या मदीं काळ तुमी कित्याक वचोंक ना, तुमी कोर्टान कित्याक वचोंक ना हें थांबोवपा खातीर, म्हणजे इलेक्शन जावं न्ही कंटिन्यू अशें हें करपाक तुमी कित्याक वचोंक ना. न्ही गितेशानूय सांगलें, जेन्ना रिपोर्टर काल दिपक ढवळीकराक विचारलें, ताणें मानून घेतलें की हे बीजेपीनूच केलां म्हणून. ताणें ताचो मुद्दम ना तें म्हाजें कितें म्हणणें आसा, तें बीजेपीन केलाचेर तुमचें हें आसा, पूण तें जें हें आसा पळय तो कोर्टान गेल्लो इलेक्शन कॅन्सल जावचें म्हणून सांगपाक, सो तें जावचें म्हणून हें करपाक तुमी कित्याक वचोंक ना. न्ही पळय, इलेक्शना पयलीं न्ही सदांच केसी आसता. आतां लास्ट केन्ना इलेक्शन जाल्लें, CCPचें इलेक्शन जाल्लें पयरूच, ताच्या पयलीं 2 केसी कोर्टान गेल्ल्यो की हें रद्द जावचें आनी हें सारकें जावना तें सारकें जावना. सगळ्या इलेक्शना पयलीं केसी घालताच कोण नाल्यार कोण, आनी त्यो केसी भायर वता. बिकॉज लास्टाक कितें आसा,
इवन बाय कॉन्स्टिट्युशनल लॉ तुम्ही पळयल्यार कोर्ट्स डू नॉट टेक अ व्हेरी स्ट्रॉंग व्यू ऑफ पेटिशन्स अगेन्स्ट इलेक्शन्स फ्यू डेज बिफोर द इलेक्शन्स. कळ्ळें. सो आमकांय अशी आयडिया नाशिल्ली की अशा तरेन हे डेव्हलपमेंट जातलें. आनी तुमी पळयलें की नॉट जस्ट गोवा, हे आतां ऑलमोस्ट एक नॅशनल न्यूज जाल्ली आसा की थोड्याच वरां पयलीं पोलिंगाच्या पयलीं हें इलेक्शन रद्द जाल्लें. सो जशें सांगलें, हे सगळें षडयंत्र बऱ्या भशेन भारतीय जनता पार्टीन रचयल्लें आसा. हें गोंयकारां समोर जाल्लें आसा आनी गोंयकारांक आतां कळिल्लें आसा. पण आतां जेन्ना इलेक्शनाच्या निमतान जेन्ना असेंब्ली सेशन तुमी कर्टेल केली, तुमकां 39A डिस्कशन करपाचें नाशिल्लें. इलेक्शनाचो मुद्दो घेवन तुमी असेंब्ली सेशन कर्टेल केली आनी आतां तुमी इलेक्शन रद्द करून तुम्ही घेतलें. एक नॅशनल पार्टी म्हणून जे हे करता तुम्ही इतके लायटली घेतले की तो कोण हेका गेला कोर्टान गेला म्हणून तुम्ही लायटली घेतले अशें दिसता तुमकां. तूं म्हणटा तुमकां अशें अपेक्षाच नासली असो निकाल येतलो, अशें जालें ना तें. तुम्ही लायटली घेतलेलें अशें जालें पिटिशन. जशें सांगलें, केन्नाच अशें जावपूच ना की इलेक्शनाच्या थोड्याच वरां पयलीं इलेक्शन रद्द जालां जाल्यार तुमी सांगात. जर अशी कितें तरी एक आयडिया आशिल्ली सुद्दां जाल्यार डेफिनेटली म्हाका दिसता नागपूर जाल्लें म्हणटा न्हू ती तुमकां स्टडी नासली, खबर नासली अशें जावं शकता म्हणून. नागपूर ऑलरेडी तशें पळयल्यार पंजाब आनी हरियाणाचे सुद्दां एक कोर्ट ऑर्डर आसा इन वीच 3 म्हयन्या पयलीं, म्हणजे फक्त जो आमदार निवडून येतलो ताका फक्त 3 म्हयने आसतले टील द नेक्स्ट इलेक्शन. त्या इलेक्शनान सुद्दां पंजाब हायकोर्टान पॉझिटिव्ह ऑर्डर दिली की इलेक्शन जावनी म्हणून. ती अपील करून सुप्रीम कोर्टान गेल्ले जे पेटिशनर आशिल्ले, सुप्रीम कोर्टान सुद्दां ती अपहोल्ड केली. सो वी वर कॉन्फिडंट दॅट द कोर्ट वूड rule in favor of this election and not in favor of the petitioners. गिरीश बाब, जे तुमकां लॉस पर्सनल लॉस जाले की तुमी स्पेंड केला आसतले फॉर द इलेक्शन, हू यू थिंक इज रिस्पॉन्सिबल नाउ? कितें तुमी कितें हे आमी सध्या लिगल टिमी कडेन उलयता आमच्या कशें कितें लिगली एक्शन घेवपाचें आसा ते प्रयत्न चालू आसा आनी ते आमी घेतले. And not just म्हणजे पार्टी एक्सपेन्सीस पूण सरकाराचे इतले एक्सपेन्सीस दे हॅव गॉन डावन द ड्रेन. सो वायट दिसता पळोवपाक बिकॉज भारतीय जनता पार्टी फॉर सम स्मॉल नॅरो पॉलिटिकल गेन एक 8 म्हयन्या खातीर तांकां ते हें करपाक जायनाशिल्लें म्हणून इतले ताणें लाखांनी रुपया आनी कितलेशेच सरकारी कर्मचाऱ्यांचो टायम वेस्ट केलो, सरकारी यंत्रणाचो टायम वेस्ट केलो आनी म्हळ्यार डेव्हलपमेंट बंद जावचें पडलें. असेंब्ली इलेक्शन त्या निमतान ताणें कर्टेल केली. So definitely, like I said, overall if you see, गोंयकारांनी पळयलां हें सरकार भियेल्लें आसा. द प्रमोद सावंत सरकार इज स्कॅर्ड. जे असेंब्ली सेशन कर्टेल करपाचो जो डिसिजन आशिल्लो तशेंच हें षडयंत्र करून हें इलेक्शन कॅन्सल करपाचें जें डिसिजन आसा, इट इज ओन्ली अ सायन ऑफ फियर की 2027 हें पडपाचें आसा. डू यू थिंक असेंब्ली सेशन शुड रिज्यूम? Definitely, and our MLAs will make a separate appeal for that. Because आता सामकें clear जाल्लें आसा why the Sawant Sarkar used the excuse of the election to curtail the assembly session. It was to avoid discussion on 39A. आणि काल Justice Ferdin Rebello सरांनी सांगिल्लें आसा की now the government has to take an action and allow this discussion to happen and take the right decision. Thank you. समजून दियात. हे आयज लोकांक कळपाक जाय की हो प्रितम हरमलकर जो तुमचो बीजेपीचो मनीस, तुम्ही इलेक्शन डिक्लेअर करता, तुम्ही इलेक्शन डिक्लेअर केल्या नंतर प्रितम पेटिशन फायल करता हायकोर्टान आनी तेका आयज निकाल लागता की आनी तेजे जजमेंट येता की इलेक्शन कॅन्सल म्हणून. सो हें कितें तुमी तें घडोवन दवरलेलें आशिल्लें काय कितें हें लोकांक तुमी आयज सांगपाची गरज आसा. तशेंच दुसरी गोश्ट म्हटल्यार काल दीपक बाबान आपली स्पीच दिली. जेन्ना रिपोर्टर बाबान तांकां विचारलें की हो प्रितम हरमलकर जो आसा तो कोणाचो मनीस काय म्हणून, बीजेपीचो काय ना म्हणून, ताणें सुद्दां म्हटलें की हांव बीजेपीचो मनीस म्हणून. सो हें तुमकां कळपाक जाय की बीजेपी कशें इलेक्शन रद्द जालें आनी हें इलेक्शन रद्द जावपा लागून तांच्यांनी कितें कितें केलें हें सगळ्या लोकांक आयज कळपाक जाय. कारण कशें आसा, तुमी लोकां वांगडा खेळूं नाका.
करपाचें जर तुमकां इलेक्शन रद्द आशिल्लें करपाचें आशिल्लें जाल्यार जेन्ना नोटिफिकेशन तुमी काडलें तेन्ना रद्द जावपाक जाय आशिल्लें. कारण नागपूर सुद्दां एक जजमेंट पास जाल्लो आसा आनी नागपुराक सुद्दां एक इलेक्शन रद्द जाल्लें आसा. पूण हें अशें जें जालें 2 तारखेक ऑर्डर रिजर्व दवरली, 2 तारखेच्यान 8 तारीख पर्यंत ओगी रावले आनी ओगी रावतकूच 8 तारखेक फाल्यां जेन्ना एक थोडीशीं वरां उरलेलीं इलेक्शनाक लागून तेन्ना हो जजमेंट पास जाता आनी तुमी फोंडेकारांचें मन दुखयता. आमी फोंडेकारांनी एक उमेद धरलेली की फोंड्या एक आमदार मेळटलो म्हणून. तो खंयच्याय रुपान मेळूं आशिल्लो. हांव आयज हें म्हणना की तो हांव आसता आशिल्लो किंवा रितेश बाब आसतलो काय केतन बाब आसतलो तो, पूण एक आमदार मेळटा आशिल्लो. फोंडेकारांची जी कामां जी पेंडींग उरल्या, पयलींच 14 वर्सां फोंडेकारांनी त्रास काडलेलो आसा. त्या भायर आयज हे आतां उरले येता ते 6 म्हयने किंवा 8 म्हयने फुडलें इलेक्शन डिक्लेअर जाय पर्यंत फोंडेकारांनी कोणाचेर आदार दवरपाचो. फोंडेकारांनी कोणा कडेन आपली कामां घेवन वचपाची. जेन्ना फोंड्यान एक आमदार ना जाल्यार फोंडेकारांक हो व्हडलो त्रास हे लोकांक आयज पळोवन येयल्लें आसा. आनी लोकांनी आयज डिसिजन घेतलेलें सुद्दां आसा की फुडले फावटी तर अशें इतकें तर हें तर अशेंच तर चलपाक लागलें जाल्यार आमी फुडले फावटी बीजेपीक सपोर्ट करचे ना म्हणून. दुसरी गोश्ट म्हटल्यार तुमकां सांगल्यार हांवें म्हाज्या कॅम्पेनिंगा टायमार जें कितें आमी कमीट केल्लें, जे आयडी हॉस्पिटलाचें आमी उलयल्ले की सरकार आमकां सपोर्ट करचो ना म्हणून. तर सरकार आमकां सपोर्ट करचो ना हें आमकां पूर्णपणे खात्री आसा. म्हणूनच आमी आमच्या प्रायवेट आमची पार्टी मार्फत आमी हें काम घडोवन हाडटले म्हणून 6 म्हयन्या भितर घडोवन हाडटले म्हणून आमी लोकांक आश्वासन दिल्लें आसा. त्या आश्वासनाचेर आमी खरे रावतले. आनी बीजेपी आमचो जो सीएम सर आसा, सीएम सरा कडल्यान सामकें कणकणीत हें काम आमी करून घेतलें ही तुमकां हांव आयज आश्वासन दितां. त्याच भायर जितकीं आमी कामां जी कमीट केल्लीं आसा ती आमी उदक आसूं, सिवेज आसूं, जावं गटर आसूं, जावं रस्ते आसूं, जे आयज आमचे गव्हर्मेंट स्कूल्स आसा ते सुद्दां ती परिस्थिती ना की थंय एक बरें शिक्षण मेळ्ळें सारकें. थंय सुद्दां आमी चॅनलायज करतले म्हणून आमी हें उतर दिल्लें आसा. तें आमी उतराक आमच्या मान दवरून आमी तें उतरां पाळून आमी तें काम करून दितले. आनी हे जे सरकार आयज म्हणटा की आमी हे फुडल्या 6 म्हयन्या भितर हे कामां करून दाखयतले म्हणून. मेन ताणें म्हटलें सीएम सरान की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जें आसा तें आपूण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतलो म्हणून. म्हाका तांकां म्हणचें आसा सीएम सर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल न्ही, थंय हॉस्पिटल आमकां जीएमसी सारके युनिट हॉस्पिटल थंय गरजेचें आसा. कारण फोंडेची लोकसंख्या भरपूर वाडलेली आसा. त्याच भायर दुसऱ्या वाठाराचे जे उसगांव आसा, धारबांदोडा आसा, हेवटेन बोरये आसा, शिरोडा आसा, ह्या भायर मडकय आसा, पिरोळ आसा, हे सगळे लोक जे आसा ते आयज फोंडेच्या आयडी हॉस्पिटलाचेर डिपेंडंट आसा. सो तुमी जेन्ना तुमी सरकारान आजुनूय आसा, तुमी सरकारांचे भायर ना, तुमी जे आयज इतके वर्सां तुमी काम केलें ना ते तुमी आयज सरकारान रावन तुमी कशें करतले तें आमकां पळोवपाक जाय. ह्या 6 म्हयन्या भितर तुमी जें उतर दिलां तें तुमी पाळपाक जाय फोंडेकाराच्या हेल्थाक लागून. आनी तें जर तुमी काम करिना जाल्यार आमी तुमच्या फाटीक लागून हें काम करून दाखयतले हें मात तुमकां हांव सांगतां आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयतां.